say about the current political situation crisis in the state of Goa? You are a part of the BJP-led coalition government, and there have been number of speculations. हय हांवें सातत्यान म्हणिल्लें आसा की हांव मनोहर बाब पर्रीकराच्या आमी तेंको दिल्लो आशिल्लो आनी तदनंतर हांवें स्टेटमेंट केल्लो आशिल्लो की येदा कदाचित अशें कितें जर घडलें जाल्यार हांव भारतीय जनता पक्षाच्या बरोबर आसतलो अशें हांवें वारंवार सांगिल्लें आसा. म्हजो तो स्टँड आसा. आनी काल एज अ G6 ग्रूप म्हणून आमी जे कोट केल्ले आसात आमी आमचे विचार एकूच आसा की गोंयकारांक बरें सरकार दिवचें इतलेंच म्हणजे आमचें म्हणणें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान फाटलें एक वर्स जो आमचो आज गेल्लो आसा कित्याक कामां तशी ज्या स्पिडीन वचता ती जालेना ताजे खातीर परमनंट सोल्युशन जावचें इतलें म्हजें मत इतलेंच म्हजें मत. Okay, so whatever party BJP party takes a decision, you all will support it. ना डेफिनेटली ना आमी शेवट कितेंय डिसिजन सुद्दां जर दिलें जाल्यार तें शेवट आमकां विश्वासान घेवनूच तें करतले न्ही. कारण पळय सद्या कशें आसा सद्या इंडिपेंडन्स म्हणू नाका किंवा बाकीचे पार्टी म्हणू नाका दे प्लेस अ व्हेरी वायटल रोल इन द फॉर्मेशन ऑर द स्टेबिलिटी ऑफ द गव्हर्नमेंट. बरोबर. त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमचो विचार आसतलो आनी डेफिनेटली म्हाका विश्वास आसा की भारतीय जनता पक्ष योग्य तरेचो निर्णय घेतलो आनी हांवें तांचे कडेन त्या संदर्भान ज्या वेळाचेर म्हाका प्रश्न आयिल्ले त्या वेळाचेर हांवें तांकां सांगिल्लें आसा. So, are you aware that Mr. Kamath is joining BJP now and he is the next? No, I have not aware of this that Digambar Kamath is joining to BJP. तातूंत म्हाका कितें हांव इंडिपेंडंट आसा हांव खंयच्याच पक्षाचेर टिका करपाक शकना आनी कोण येता कोण वता ताचेर म्हाका मतलब ना. कारण हांव एक सामाजीक कार्यान मुखार आयिल्लो भोगो. म्हाका ह्या सामाजीक कार्याची एक मुखार वचपान हे राजकारणांतल्या माध्यमांतल्यान सामाजीक जे प्रश्न जे आसात जटील जे विशय जे आसात ते सोडोवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. बस. So तुमकां दिसता की BJP party whatever decision they take they should also take you all into confidence? Definitely जावपाकूच जाय न्ही. विदाउट टेकिंग कॉन्फिडन्स टू द कोलिशन पार्टनर इट इज नॉट पॉसिबल न्ही. विश्वास म्हणटा तो कितें तर आमी दाखयलेलो आसा त्या विश्वासान आमकां विचारान घेतले अशें आमकां एक आस्त आहा. बस डेफिनेटली मरे तें घेवपाकूच न्ही विश्वासान. ओके फायन तशें जायना न्ही रे. नोबडी कॅन टेक अस ग्रँटेड. तें बीन सांगता तुका नोबडी कॅन टेक अस ग्रँटेड.